हॅलो अँड वेलकम बॅक टू न्यू एपिसोड. आमी आसा हांगा शिरदोणा आयज आनीक सांगपा म्हणल्यार ह्या दिसा अशें रिकॉर्ड करपाक मेळूना कित्याक की म्हाजो फेवरेट अंकल आसा. ही वॉज व्हेरी सिरियस, तो बरो नाशिल्लो. सो दॅट इज द रिजन आय कुडंट रिकॉर्ड मच. म्हाका टायमूच मेळनाशिल्लो रिकॉर्ड करपाक. स्टील आफ्टर अ व्हेरी लॉंग टायम आयज सामकें लेट आमकां टायम मेळ्ळो आनी हांव आसा आनी सुनील आसा बेश्टे पासये या म्हणलें आमी. एंड दीस इज वॉट शिरदोना बीच लुक्स लायक इन द इवनिंग. अशें दिसता शिरदोनचे बीच सांजचें. तुमी पळयलां आसतलें थंयच्यान आमी चलून येयल्ले थंयच्यान आनी वयर सगळे कपल्स बसल्या आनी आमी येयल्या बेश्टे पासयेक. ही पळय ती सगळीं वयर बसल्या दिसता. आनी 80% लोक जे आसा न्ही आउटसायड गोवा ट्युरिस्ट. सो दे हॅव कम हियर आनी बसल्या. तर लागीं खंय तरी हॉटेलांनी बी रावपाक येयल्या आसतलीं ऑर एल्स नॉन गोवन स्टुडंट्स आसतले जे हांगा टायम स्पेंड करपाक येयल्या आनी बाटली बी घेवन बसता हांगा. तांकां कितें सांगतले. ही सगळीं घरां वयर. सम प्रायवेट प्रॉपर्टी दिस इज. तुमी खुबदां पळयलां आसतलें म्हाज्या ब्लॉगाक शिरदोना बीच. हांगा सायडीक खंय लिंक घालतलो हांव. सो पळयात वचून दिसाचें कशें दिसता शिरदोना बीच. आनी आतां सद्याक टायम जाल्लो आसा 6:30. आमी हांगा आसा शिरदोना बिचार. दॅट इज वास्को सायड. पळय अशें बीच आसा. दीस इज वन ऑफ द बीच ज्या जाग्यार चड ट्युरिस्ट आसना जाल्यार स्पेशली ह्या टायमार कित्याक चडशे जाणां हें खबरूय ना. सो तुमकां जर थंड टायम स्पेंड करपा आसा जाल्यार सुशेगाद पासय मारपाक येवपा जाता. बीच सामकी क्लीन आसा. आतां रात जाली म्हणून कळना. आनी ह्यो सगळ्यो शिपली पळया हांगा. सगळ्यो दर्या उदकान हाडल्या आनी हांगा मारल्या सगळ्यो. तर तुमकां तेंच सांगतालो ह्या दिसा म्हाका व्हिडियो रिकॉर्डूय करपाक मेळूना ह्या 2-4 दीस. कित्याक की म्हाजो फेवरेट अंकल जो आसा तो मातसो सिरियस आशिल्लो हॉस्पिटलांत. सो तेजे फुड्यान उरताले आनी कांयच रिकॉर्ड करपाकूय मेळूना. आयज आफ्टर अ व्हेरी लॉंग टायम मातसो एक वरभर फ्री मेळ्ळा. सो वी केम हियर. आमी येयले हांगा आनी व्हिडियो रिकॉर्ड करया. गोंय म्हणलें म्हणटकीर चडशे भायले लोक अशें चिंत्ता की हांगा फक्त बीच आनी पार्टी क्लब्स नॉर्थ सायड चडशे नॉर्थ सायड जाता. बट गोंयाक आजुनूय अशे बिचीस आसा, अशे प्लेसीस आसा ज्या जाग्यार जेच्या बद्दल कोणाक चड खबर ना. आनी केन्नाय चड टेंशन बी जालें त्या टायमार असले जाग्यांनी येवन बसले न्ही अशें मन हलकें जाता. टेंशन घेवप ना बट देन स्टील बाय द वे म्हाका आतां ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें व्हिडियो अपलोड करीत आसा.
तेजे पयलीं बी चॅनल आशिल्लो, बट तेजेर इतलो कन्सिस्टंट नाशिल्लो हांव, म्हणल्यार इतले फ्रिक्वेंट अपलोड करनाशिल्लो ऑलमोस्ट डेली अशें. सो हांवें सोमतो तो चॅनल उडयलो आनी हो नवो चॅनल केल्लो. आनी लास्ट इयर 2024 फेब्रुवारीक केल्लो हांवें हो चॅनल. आनीक आतां 1 वर्स जालें म्हाका, 1 वर्स जावन गेलें. फेब्रुवारी 2025 आनी आतां ऑलमोस्ट नोव्हेंबर पावलो. सो इट्स बीन ऑलमोस्ट 1 year सिन्स it's been almost more than 1.5 years I am uploading daily videos. And within 3 months माझे 1000 सबस्क्रायबर कंप्लीट जाल्ले. एंड विदीन ऑलमोस्ट 8 months म्हाजो चॅनलूय मॉनिटायज जाल्लो. बट एकदां कितें जाता की कंटिन्युअस तूं अशे विडियोज अपलोड करता न्ही, एकदां जाम जाल्ल्या भशेन जाता, ब्रेक घेयनसो दिसता. बट सडनली पळोवया कशें कितें जाता तें. विडियोज अपलोड करीत रावपाचे, बरें बरें शूट करून. मदीं कोंकणी करता हांव, मदीं हिंदी करता, तशें विडियोज अपलोड करीत रावपाचे. जेन्ना पर्यंत बेजार येना तेन्ना पर्यंत.